समेस्तांक माये मोगाचो नमस्कार। आज हांव तुमचे लागीं एका गंभीर आनी खाशेल्या अशा विशयाचेर उलोवंक सोदतां। तो विशय म्हळ्यार घोवळे वर्गांच्या व्यसनाचो, ड्रग एडिक्शनाचो। व्यसन कसलेंय आसूं तें वायटूच, पूण घोवळे वर्गांचें व्यसन हें भोव घातकी आमच्या व्यक्तीच्या आमच्या खाजगी जिणेक, आमच्या समाजाक आनी आमच्या राष्ट्राकूय ताचो धोको आसा। देखून आमी तुमचे कडेन मागता की गोंय नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्युरो हांणी आपल्या हातांत जी एक मोहीम घेतल्या, ते जे मोहीम चलयतात त्या मोहिमेक तुमचो समेस्तांचो तेंको आसूंक जाय। त्या खातीर आमी सांगता जे QR कोड दिला ते तुमी स्कॅन करात वा सांगतात जो लिंक आसा ताजेर क्लिक करात आनी तुमचे परीन हे मोहिमेक तुमचो सहभाग दियात। तुमी एक याद करात, जिणेक म्हणपाचे हय, पूण घोवळे वखदांक ना। धन्यवाद।